हांव एंथनी डिसिल्वा फ्रॉम आसोल नावलेली आज सगळ्या आमदारां कडेन गोंयचे असेंब्लीन हात जोडून मागता जावं ते मायनॉरिटीचे जावं मेजॉरिटी सगळे 40 आमदारांनी जे आमच्या पुर्वजांनी त्याग केल्लो कोंकणी भासत ते सगळ्या वर्गाच्या लोकांक एका प्लॅटफॉर्माचेर घेवपाक तरी एक तजवीज करची म्हणून आनी एक रेझोल्युशन हाडात जे एका वर्गाच्या लोकांक सायडलायन जाल्लेले आसात तांकां आपली मायभास कोंकणी रोमी लिपी भाशेन शिकपाक तांकां परवानगी दिवची म्हणून एक रेझोल्युशन दियात आनी फकत हे रेझोल्युशन घेवप म्हणले पयले स्टेप ते इम्प्लिमेंट करात कारण हेच्या पयलीं रेझोल्युशन घेतलेली ती धुळाक मारलेली आहात दोतोर जॅक शिकेर बाबाच्या वतीन रेझोल्युशन घेतलेली तेजें कांयच जावंक ना तशें जावंक फावना आयज आख्ख्या देशांत थर्ड लँग्वेजीक लागून वादावाद चलता जायते स्टेटींनी जावं तामिळनाडू जावं केरळा जावं महाराष्ट्रात व्हडलो वाद चलता थर्ड लँग्वेजीक पूण आमच्या गोंयांत फर्स्ट लँग्वेज जी आमची मायभास आसा कोंकणी हीच आमच्या गोंयच्या लोकांक सगळ्यांक एका पद्दतीन जावं एका प्लॅटफॉर्मार एका भाशेन आमकां त्रातार जावंक ना कमीच कमीच आमी मागता एका वर्गाच्या लोकांक जांकां सायडलायन केल्लो तेन्नाचे सगळे नाशाडी मनशांनी एक शब्द तितून घातलो कोंकणी मिन्स ओन्ली इन देवनागरी म्हणून जी गरज नासलेली कित्याक जेन्ना झगडटाले कोंकणी भासत तेन्ना देवनागरी आनी रोमी म्हणून झगडोंक ना कोंकणी म्हणून झगडलेले जाल्यार ही कोंकणी आमकां घडटा ते भाशेन आमच्या भुरग्यांक जाय ते भाशेन शिकोवनी जितली आमी चड उक्तावणी करतले कोंकणी भाशेक तितलीच ही कोंकणी आनीक फुलतली पोरजोळटली जाल्यार आनीक एक पावटी मागता सगळ्यां कडेन एक रेझोल्युशन घेयात आनी ते इम्प्लिमेंटेशन करात आनी ही कोंकणी आमच्या गोंयच्या इस्कॉलांनी रोमी लिपी भाशेन शिकपाक सगळ्यांक परवानगी दिवची म्हणून एक विनंती देव बरें करूं जय गोवा जय इंडिया जय कोंकणी इन रोमी लिपी